आयच्यान स्वल्प दिवस फुडें बेंगळुराचे एक विद्यासंस्थेंतू आमगेले समाजाचो 19 म्हळ्यार 19 इयराचो एक चरकेले निधन जाता. हाजे नंतर ते एक आत्महत्या प्रकरण म्हूण सांगून वार्तापत्रिकेरी दृश्य माध्यमार येता. जाल्यार आदित्य प्रभुले मलगडे हें एक असहज मरण हक्का न्याय जावका म्हळ्या खातीर जावन तागेले सगळे बंधू मित्रां लोटू सोशल मिडियांत एक कॅम्पेन प्रारंभ जाता, जस्टीस फॉर आदित्य प्रभू म्हूण सांगून. ताजे नंतर बेंगळुराचे फ्रीडम पार्कांतू सगळे स्टुडंट्स तागेले मित्र सकट ओट्ट मेळून घेवन एक व्हड प्रतिभटन करताची. हे प्रतिभटनेचे दृश्यावळी आतां आमी तुमकां दाखयता आसची. आदित्य प्रभू जल्लाल मणकेची एक मेंटल हॅरेसमेंट म्हूण म्हणत मानसिक दौर्जन्य फोडी जाल्यार जल्ला म्हूण सांगून एक विद्यार्थी सांगतास तागेले उत्तर तुमी आयकया. Before exams, they're like, you can't write your exams. What you're going to do? What's the use of even writing? What's the use of even coming to your exams? What's the use of even living? What kind of a life it is if you are not this responsible and stuff? They take me through this for 10 days, 10 consecutive days before my finals. 10 consecutive days. Every day I come, they are like, what's even the use of coming? You should have just stayed at home. Where's your record and stuff? 10 days that I go through this. Every day it's indirectly saying either you bring your record or you are going to die, or you don't deserve to live. The day before my exam, they come and they are like, we have found your records. The day before my ಬೆಂಗಳೂರು ಜಲ್ಲಲೆ ಹೋರಾಟ ಅಂತೂ ಸ್ವತಃ ಆದಿತ್ಯ ಪ್ರಭುಲೆ ಆನು ಅಮ್ಮ ಭಾಗಿಗೆತ್ತಾಚಿ. ವಿಂಗड आमगेले राष्ट्रीय माध्यमाक तन्नी तंगेले अनिसिका प्रकट करताची. यूथ ऑफ GSB सामाजिक कळकळेशील एक चॅनल जावन हे संदर्भांतू आदित्य प्रभुले औसबप्सर उत्तर आम्ही ऐकू का म्हळ्या खातीर जावन तंगेले घरकड वचून आम्ही भेट दिलेले कडेन यूथ ऑफ GSB चॅनल आवडटू तन्नी तंगेले अनिसिका सांगला. तन्नी कसं सांगला हे याची पळया. नमस्कार, मिगल नाव गिरीश प्रभू म्हणून. आम्ही बेसिकली कोडेलचे. आता लास्ट 21 इयर्स बेंगळूर सेटल जावन आसाची. हांव सिकिल्लो कॅनरा हायस्कूल, कॅनरा कॉलेज, मागीर मणिपालांतू इंजिनियरींग करून बेंगळुरांतू लास्ट 25 इयर्सान कामांत आसा. ही मिगेल बायल आशा प्रभू म्हणून. हांव कुंदापुरांत शिकिल्ली, VKR आचार्य स्कूल आनी बंडास्कस कॉलेजांतू शिकिल्ली. मागीर MITन शिकून हांगेलो थोडीक जावन बेंगळुरांतूच आसा. आमगे एक पूत आसा आदित्य प्रभू म्हणून. तो 19 इयर्स ओल्ड. पयलीं सोमारा तो PS कॉलेजांतू तो इंजिनियरींग करत आशिल्लो, फर्स्ट इयर स्टुडंट. ताले एग्जाम्स चलत आशिल्ले सेकेंड सेमिस्टर. पयर सोमारा तो कॉलेज बिल्डिंगाचे 8th फ्लोर दाखून जंप करून सुसायड करून गेल्लो. सो ताजे भाशेन फुडें कसं जालें म्हणल्यार ताणें अरावंड 11:26 मेगेल बायलेक फोन केले. 11:45 ताणें सकाळ 11:45 म्हाका कॉल केले. तागेले मोबायल दाखून म्हाका कॉल आयले आनी म्हणलो आमा मोबायल हांव पॅन्टा पॉकेटां विसरून एग्जाम हॉला भितर घेवन गेल्लो. म्हाका कळ्ळें तक्षण हांव काणू दूर दवरली. ते एअरप्लेन मोडारी आशिल्ले जाल्यार हांणी धरला म्हाका आनी आतां व्हेला. म्हाका तोंदर दिता साची आनी असल काम करचे बदला मोरची लायक म्हूण सांगता साची. तूं यो आतां कॉलेजा दाखून एक फोन येता तुका, यो म्हणून. हांव म्हणल्यार आना सांगकावे म्हणून. ना तूं एकली यो, फोन केले तक्षण योता न्ही म्हणलो. कडेन त्या वेळान एक 10 निमिशांनी की हागेले कॉलेजा दाखून फोन आयले. तागेले मेंटॉर एक रचना म्हळ्यार बायल मनशाल फोन आयले. आमी आदित्य प्रभूक मोबायल मेळ्ळे. सो माल प्रॅक्टीस चार्ज अंडर बूक केला आनी
ताका आमी डिटेन केला. तूं येवनू पेरंटान येवनू COEक मेळका आज येवका म्हूण सांगलें. हांव निमगेले आतां कसले जाता म्हूण कांय ना प्रोसिजर COE मेळून वचका म्हणलें. तशें हांव भायर सरली. कसं म्हळ्यार आमगेलें घर कॉलेजाकून सुमार दूर आसा. सो हांव पावतना ऑलमोस्ट 12:50 जाला कॉलेजा पावतना. तशी सोदून COE ऑफिसा वतना थंय कोणूय ना आशिल्लें. कडेन भितर वचून निमगे तेन्ना पुराय मिटिंगा गेलें वेट करी म्हणलें. हांव ती मेंटोराक मेसेज केला हांव आयल्या COE ना हांगा म्हणून. येदे वेळ वेट करी हांव मिटिंगास येता म्हणलेली. तशें हांव वेट करता आशिल्ली. मदें आदित्यूक फोन केला हांवें तागेलें स्विचड ऑफ येता आशिल्लें. हें वेट केला हांव एक 40 मिनिट्स जावं म्हाका वेट करता आशिल्लें हांव. कडेन ती आयली रचना मेंटोर आनी वच्चा म्हूण COE समीत आयलो कार्तिक तागेलें नांव आनी आमकां भितर व्हेलें आमी COE ऑफिसांतू. कडेन ती म्हणलेली ताका कार्तिक सर माल प्रॅक्टीस मदर ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಮಾಲ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಬಾಯ್ ಇಲ್ಲಿ ಹುಡುಗ ಇಲ್ಲಿ म्हणून तो म्हणलो ಅಲ್ಲೇ ಹೊರಗಡೆ ಕೂತಿದ್ದಾನೆ म्हणून तो भायर ना आशिल्लो. कडेन त्या सायड स्टाफ पुराय जेवता आशिल्ले. तांकां म्हणलेली ಮಾಲ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಹುಡುಗ ಇಲ್ಲಿ म्हणून ಇಲ್ಲೇ ಕೂತಿದ್ದ ಸ್ವಲ್ಪ ಹೊತ್ತು ಹಿಂದೆ ಎಲ್ಲಿದ್ದಾನೋ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ म्हणून. मागीर अन्नेक ರೂಮ್ वचून अन्नेकली ಮೇಡಮ್ ನಿಮಗೆಲೆ ಕಣ್ಣನ್ ಸರ್ ಹತ್ರ ಮಾತಾಡಬೇಕಿತ್ತು ಮಾಲ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಮದರ್ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಮಾಲ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಬಾಯ್ ಹುಡುಗ ಇಲ್ಲ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ म्हणಲ್ತಿ. मागीर ಈ ಮಕ್ಕ ಅವ್ನ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಜೊತೆ ತಿರುಗಾಡೋಕೆ ಹೋಗಿರಬೇಕು ಬರ್ತಾನೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಹೊತ್ತಲ್ಲಿ ಡೋಂಟ್ ವರಿ म्हणली. तेदन हांव म्हणलें माल प्रॅक्टीस चार्ज घाला इतले व्हड सिरियस बूक केला ताका डिटेन केला. तो उठून वतल चलू न्हय ताका सोदियाची खंय आसता म्हणून पळयाची CCTV कॅमेरा चेक कराची म्हणून. कळ्ळें ओके पळया म्हूण अशी फोन केले तिणें 2 फोन केले. कडेन येवन म्हाका कांय जायना तो हांगा खंय गेला फ्रेंड्सा वटू तूं वेट करी म्हणली. कडेन हांव वापस म्हणलें तो तसले चल्लो न्हय मॅम चीटिंग आनी करतलो चल्लो न्हय तो तूं इतलो व्हड चार्जस घाल न्हू अशी ताका हांगा सोडला हांगा आसका आशिल्लें ना म्हूण जाल्यार म्हाका भंय करता सत्त कसकी समना प्लीज वगी सोदिया ताका म्हूण सांगलें. मागीर ती ओके म्हणून आनी कसकी कॉल केली आनी म्हणलेली ना भिव नाका ताका सोदीत आसाची आतां मेळटा तो फोटो आनी तागेले पेटयला तांणी तशें कसकी म्हणलेली. हांव वेट करता आशिल्ली तूं हांगा वेट करी म्हूण सांगलें. हांव भायर रिसेप्शनाक वेट करता आशिल्ली जाल्यार म्हाका COE ऑफिस दिसता आशिल्लें पळयता आशिल्लें हांव निलकता आशिल्ली. सडन येदे वेळा आनी 5 निमिशान की पुराय जन धांवलेची तो COE ही रचना आनीक COE हांव न्हू कंप्युटरा मुखार बसून कसकी पळोवंक लागलेची. तेदन म्हाका कळ्ळें समना म्हूण हांवय भितर धांवली. कसं जालें मिगेल पुतल विशयी कसं जालें म्हाका सांगाची म्हणलें. ना तूं भायर आस म्हणलें. प्लीज सांगाची मिगेल पुतल विशयी जाल्यार म्हणलें. तो मेळ्ळा आनीक खंय आसा म्हणलें. आनीक बिल्डिंगा बसला तो आमी वचून घेवन येताची म्हणलें. ना हांव येता म्हूण हांवें म्हापशी चमकली. कडेन आमी सुमार दूर थंय चमकून गेले आनीक सायड कॅम्पसाचे. थंय एम्बुलन्स आशिल्ले पुलीस आशिल्ले आनी येदे जन मोठो जावन आशिल्लेची. कडेन हांव तितली म्हणटना रोडू स्टार्ट केलें कसो जाला मेल पूत खंय आसा म्हणून. कडेन तो कॉलेजाचो आयलो एकलो एडमीन विनय म्हणून आयलो आनी म्हणलो तो थंय आसा त्या सायड आसा तूं यो एक वेळा ताका रेकॉग्नायज करी म्हणून. हांव म्हणलें हांव येना म्हाका नाका पळोवचें कसो जाला म्हूण सांगले शिवाय हांव येना तो जिवंत आसा म्हूण सांगाचें एक वेळाक म्हणून. कडेन म्हणलें ना सॉरी टू से तो इज नो मोर आनी वी आर सॉरी फॉर युअर लॉस जाल्यार तूं एक वेळा येवन पळय ताका रेकॉग्नायज करी म्हणून. म्हणलें तो ताका रिवायव करूं ट्राय कराची हॉस्पिटला व्हराची म्हूण सांगलें. वय तूं रेकॉग्नायज करून सायन केले तक्षण ताका आमी हॉस्पिटला व्हरून रिवायवल ट्राय करताची म्हणून. हांव वापस निमगेलें रिवायवला ट्राय करता जाल्यार हॉस्पिटला व्हरका हांवें म्हणून. वय सॉरी रिवायवला ट्राय करता जाल्यार रेकॉग्नायज करता हांवें म्हणून. वय
एक वेळा रेकॉग्नायज कर तूं म्हणून. तशी हांव एकली आसतना म्हाका दोग तेग जाणांक दवरून तागेले व्हेल्ले, तागेले बॉडी पळोवच्या व्हेल्ले. थंय व्हरतना तूं कंटिन्यू कर. तो नेल्यार ताका दवरलेले आनी नेल्यार पूर्ण धांपून आशिल्ले, तोंड धांपून आशिल्ले. कडेन ओपन तोंड ओपन करून एक रेकग्नायज करी म्हणलें. मागीर इन म्हणलें मेगलो भूत म्हूण सांगलें. ताजे नंतर तांणी पोलीस बरयल्याची. मागीर नाही पोलीस आशिल्ली फस्ट पोलीस ताकाची. आशिल्ली. मागीर वापस म्हाका तूं ओके हें सायन कर आमी ताका हॉस्पिटला व्हरताची म्हणलें. तेज्यान म्हाका कळला म्हणल्यार पळयतना कळटा तो साथ दिना आनी म्हणून. तेन्ना हांव म्हणलें सायन करूं काय म्हणून. वय सायन करी म्हणलें. कसलें सायन करता म्हणलें. तें प्रोसिजर तूं सायन करी फस्ट तें प्रोसिजर म्हणलें. तितलें म्हणतना हांव एक थंय वेट करता आसतना म्हाका एक आमगेले एक फ्रेंडाल फोन आयले. तेन्ना हांव सांगिल्लें PS कॉलेज आस म्हणून. तेन्ना ताणें हांव तांगेलें घर लागींची इमिडिएट येता हांव म्हणून सांगिल्लें. तितलें म्हणतना तो पावलो आनी तो पावतरी ताण इमिडिएट हें पळोवन एक चूर गलाट केलें आनी कसं सायन करूं नाका, कितल्या काही सायन करूं नाका. म्हूण ना गेलो. गिरीशान आयले शिवाय कसलेंय करूं ना म्हूण सांगलें. ताजे मदें हांव गिरीशाल फोनाक कॉल करून तेल बॉसा दिवं सांगलें फोन फ्रेंडाक आनी ताका सांगलें इमिडिएट ताका बस करून घेवन यो. एकलो वची सो नाका तूं घेवन यो ताका PS कॉलेजाक घेवन यो म्हूण सांगून. तो सो गिरीश पावलो येदे वेळान आनी म्हगेल्या आक्काक बाबाजीक तांकांय सांगिल्लें. तांणी वय पुराय पावल्याची. तशी सुमार जन आयल्याची. कडेन म्हाका मस्त कसलें गोत ना. ऑटो चलता आशिल्लें मस्त पुराय चलता आशिल्लें. आमकां बस करेलें उदक पिवत आशिल्लें. तें पुराय इन्वेस्टिगेशन जाता आशिल्लें. डॉग स्क्वॉड आयले, फॉरेन्सीक आयले, मस्त पुराय जाल्लें. कडेन लास्ट आमी भायर सरतना काळोख जाल्ला तेदना कॉलेजाचो VC आयलो आनी तो म्हणलो सॉरी आमी अशें जाल्लें एक प्रेशियस लायफ इज लॉस्ट. आमकां मस्त बेजार जाता. बुदोवन चल्लो आशिल्लो तो 8.5 GPA काडचे कितले हार्ड वर्क करून आसलो तो म्हणून गोतस अशी जावनच आशिल्लें. वी आर सॉरी आनी म्हणलो. कडेन हांव म्हणलें ताका एकलो वयती सोडले तुमी कोणेय पुणी आसूनच आशिल्लें तागेलोट कोणेय तागेलोट आशिल्लें जाल्यार अशी जात आशिल्लें म्हणून. कडेन म्हणलो तेदन तो म्हणलो वय दॅट इज समथींग वी वील लूक इनटू एंड एन्श्योर इट डज नॉट हॅपन इन फ्युचर म्हणून. कडेन तो चमकलो. मागीर आमी गेल्लेची थंय दुखून. ताजे मदें तांणी आमी भायर सरतना सांगलें भायर प्रेस आयला तुमकां हॅरेस करताची सो कार्स आनी थंयच हाडून तुमी सीदा ड्रायव करून वसा. तुमी मिडियाल्यांनी उलोवच्या गतीना वसाची म्हूण सांगलें. सो आमी चमकलेची. कडेन नेक्स्ट डे आनी पळयल्यार पेपरारी तें आयलां आदित्य प्रभू कॉट चीटिंग डुईंग माल प्रॅक्टीस एंड ही जम्प्ड फ्रॉम अ बिल्डींग एंड कमिटेड सुसायड म्हणून. सो टोटली वन सायडेड स्टोरी तांणी पब्लीश केला. आमकां उल्लो वचोनी आमगेले पुताल नांव रिलीज केलें. कॉपींग म्हणून वर्ड यूज केलें. अशें पुराय जाल्लें आनी आमकां कसं करचें म्हणून कळ्ळी. म्हळ्यार आमी क्रिमेशन जाल्यार आमी एक TV चॅनला इंटरव्यू समीत दिल्ले. आमगेले इंटरव्यू टीव्हीर आयले ना टेलिकास्ट जालेले ना. TV9 आनी 2 चॅनलांनी घेतिल्ले अपॉयंटमेंट तांणी आयले नाची. तेदन आमकां कळ्ळें हें मस्त पावरफूल आसा हानी कॉलेज कसलेंय करूं सोणाची म्हळ्यार आमगेले सायड ऑफ स्टोरी सांगू सोणाची म्हणून. तेदना चेडूं पुराय मुखार आयलेची. आमगेले एक फ्रेंड आलो पुताल पोतस आंटी तुगेलें सांगल्यार कसो जाल म्हूण बरोवन दिल्यार हांव इंस्टाग्रामार पोस्ट करून वायरल करता म्हणलो. सो हांव बरोवन ताका पेटयलें. ताणें जस्टीस फॉर आदित्य प्रभू म्हणून ओपन केलें आनी नांवें आमी सांगिल्लें हांव सांगिल्लें तें नांवार ओपन केलें. फोटो दिल्ले घाली ताणें आनी चेडवान तितलें म्हणतना वॉट्सॅप ग्रूप आनी ओपन केलेलें तांतू घालें. सो इट बिकेम वायरल. एक दिवस भितर आमकां 6 लाख की 7 लाख व्यूज आयले
ट्रेंड करूं स्टार्ट केलें हॅशटॅग जस्टीस फॉर आदित्य प्रभू. तशी मिडिया अटेन्शन मेळ्ळें आनी आतां कसं पुराय जाता तसं ते पुराय ते सोशल मिडिया निमित्त. ताजे नंतर मस्तन टी व्ही चॅनल्स घरकडे येऊन आम्ही इंटरव्ह्यू घेतला. आम्ही पुराय टी व्ही चॅनल्स, इंग्लिश टी व्ही चॅनल्स, कन्नडा टी व्ही चॅनल्स पुराय इंटरव्ह्यू दिला. ते पुराय ब्रॉडकास्ट जाल्ला ऑलरेडी आनी ताजे यूट्यूबरय ऑलरेडी अपलोड जावन आसा. हें पुराय खबर. ताजे नंतर आमकां एक सोशल एक्टिविस्ट मेळ्ळो आमकां हांगाच्या बेंगलोरांतू, दुष्यंत दुबे म्हणून. तो मस्त हें करता असलें काम करता, हेल्प करची जनांक. तागेले कसलें स्वार्थ ना तंतू, ते तागेले जस्ट छांगसाणी सो तो करता ते. ताणें हांगा आमी घरा येवन आमगेले काणी आयकून ताणें अशेंच पुराय करया म्हूण सांगलें. सो फस्ट कसं म्हणल्यार आमी एक फ्रिडम पार्कांत प्रोटेस्ट करया म्हूण सांगलें. सो ताजे खातीर पुराय परमिशन घेवन ताजे खातीर पुराय मटेरियल्स, तेज्या खातीर पोस्टर्स हें तें पुराय रेडी केलें. सो स्टार्टींग ताका वतना परमिशन दी न्ही, त्या फ्रिडम पार्क फ्री ना म्हूण सांगलें. ताजे नंतर आमी विंगड कोणाल थ्रू परमिशन घेवन आज आमकां परमिशन मेळ्ळें. ते भाई इन्फ्लुएंस कोण की स्टुडंटान कसकीच पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस यूज करून सडन जावन काल सांजे 6 घंटेले म्हणटना परमिशन मेळ्ळें. तशी मस्त अटेंड करूं जाय ते म्हळ्यार पुराय जनाल प्लॅन्स जावंक गेलेले. सांजे 7 घंटे नंतर ते स्प्रेड जाले न्यूज हें म्हूण सांगून प्रोटेस्ट म्हणून. जाल्यार आयले सुमार जण आयले प्रोटेस्टांनी केल्ले. आनी काली आमकां डीसीपीच मेळ्ळो. ताणें आयकलें केस पुराय करताच आमी समज इन्वेस्टिगेशन म्हूण आमकां एन्श्योर केला आनी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट जाला. आनी हिगे टेस्टिमोनियल घेतला काली. आज मेरे टेस्टिमोनियल घेवचें हांव पुलीस स्टेशनार वता थोड्या वेळान. आनी आज कडले PS कसकीच एक तांगेले वॉट्सॅप ग्रुपार स्टुडंट्स क्लब वॉट्सॅप ग्रुपार शेमलेसली मर्याद नाशी तांणी हॅशटॅग S2PS म्हणून ट्रेंड करुया आमी. सो तुमी चेडवान पुराय PS कितली लायक आसा म्हूण सांगून बरोवका आनी तुमी तांगेले अलुमनीक तांकांय पुराय पेटयला हॅशटॅग S2PS. तुमी सांगूका कॉलेज कितली लायक आसा म्हूण सांगून हें ट्रेंड करोवका. आनी आदित्य प्रोटेस्टाक कोणय येना तशी म्हळ्यार PS चेडवान येना तशी पुराय तांणी एन्श्योर केलें. कोणय दिसूं ना थंय आदित्य प्रभू विशय कोणय कसलें उलोवचें ना म्हणून. आनी ते हॅशटॅग S2PS आनी तांणी गायडलायन्सय दिला. फस्ट तुमी एंग्वीश दाखोवका आदित्य प्रभूले डेथा वयरी. ताज्या नंतर तुमगेले एक्सपिरियन्स कितले लायक अशें PSांत म्हूण सांगूका म्हणून आज तांणी मॅसेजीस घाला तांगेले हाजेर चेडवांक आनी एक्स स्टुडंट्सांक. सो आज आमी फ्रिडम पार्कांत प्रेस कॉन्फरन्स आपयलेले. सो ते आमी तांणी निमगिले तुमी कसर न्ही डिमांड्स म्हणून. आमगे डिमांड्स कसं म्हळ्यार फस्ट कसं म्हळ्यार ते कोण इनवॉल्व जाला पळय पर्टिक्युलर इन्सिडंटान कॉलेज सायडाचो करून तांकां सगळं नेम करता आनी तांकां फस्ट इमिडिएट सस्पेंड करता आनी फेअर एंड फ्री इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट जावका म्हणून सांगला. नंबर 1. नंबर 2 कसं म्हळ्यार खंयची खंय प्रोसिजर लॅप्स जाला पळय ते पुरे सम करता. थर्ड कसं म्हळ्यार गव्हर्मेंट ऑफ कर्नाटकाचे एज्युकेशन मिनिस्ट्री इनवॉल्व जावन एक एन्क्वायरी कमिशन दवरका आनी इन्वेस्टिगेशन करता ह्या विशयांत. फोर्थ कसं म्हळ्यार PS प्रायवेट युनिवर्सिटी जाल्या निमित्त UGC तांगेले UGC दे कम टू UGC. So UGC has to get involved and see what are some of the procedural labs involved in this. And पुढे कसं केसेस पुरे जाला पळय त्या पुरे भायर काडून आपण रिइन्वेस्टिगेशन सुरू करता म्हणून आमगे डिमांड्स. आनी त्याची इत म्हळ्यार एदे वेळ मिगेल पूत तांगेल कस्टडींत आशिल्लो ताका थंय धोर न्हू म्हळ्यार ताणें कॉल करून 1 घंटेर पावल्या हांव तितले टायमार तांगेल हाता आशिल्लो तो चेलो. सो तसले कसं जाल्लें ते फ्यू मिनिट्सांतू की तो ब्रायट स्टुडंट आदित्य शिकच्यान ते बदून तशिल्लो पुराय ते बदून तशिल्लो आनी तो डिप्रेशन मेंटली वीक तशी कांय न्ही. तो स्ट्रॉंग आशिल्लो वेल लावड स्कुलांतू टिचर्साल फेवरेट PUCन ते पुराय कडेन म्हळ्यार फूल ऑफ लायफ आशिल्लो मस्त एन्थुजियाजम आशिल्लें पुराय आशिल्लें. सो अशी कसल जाल्लें तागेलें ताणें इतले व्हड ड्रास्टीक स्टेप घेवप इत म्हळ्यार तसलें काम करतले तसलें काम म्हळ्यार अशी उडतले चेलो न्ही तो तशी म्हळ्यार इमॅजिनय करूं जायना तो उडलो म्हणून. कसं कोण नासतलें तांणी कसं सांगून नासतलें तांणी कशें बिहेव कोण नासतलें तांणी तागेलो टू
ते फायंड आवट करता आमकां कोण केल्लें ते कितले जण आशिल्ले आतां कळ्ळां आमकां सुमार जण आशिल्लेची कस्टडी ताका एकल्या पास केला रुमा भितर ताका एकलो व्हेला आतां एक मोबायल मेळ्ळी जाल्यार तागे लागीं अशी करतावे कोणी हें ना म्हूण कसले हे मर्डर केलेले वरी ट्रीट करता साची इनफॅक्ट मर्डरर्साके बरी अरेस्ट करता दिसता एन्क्वायरी मागीर जाता केदन पेरंटा आपेला तांणी वेट करूनच दिशिल्ले हांव तरी मिगेल मुखार उरलो येत आशिल्ले कसलकी आनी कस्टडी म्हणटरी तांणी दवरून घेयनी ताका इताक सोण सोडलें इतली पुराय कोण बैस म्हणलें आनी पुराय जण उठून मिटिंगा गेल्लेची एकलो सोण सोडलें चल्याक तशी कशी करूं येता तांणी सो तांगेल कॉलेज सायड्स देखून सुमार मिस्टेक्स आसा हें आमगेल डिमांड एक फायंड आवट करता कॉलेजान कोण म्हणून तांकां प्रोटेक्ट करचे बदला फायंड आवट करता तांकां नेम करता आनी तांकां सस्पेंड करता इमिडिएटली आनी पोलिसांक मुखारचें काम करता म्हणून हांवें रिक्वेस्ट Madam, I want to say in front of everybody, he has 8.5 GPA. Okay, 8.5 in test is like very high. Yeah. ನ್ಯಾಯ ಬೇಕು ಬೇಕೇ ಬೇಕು ನ್ಯಾಯ ಬೇಕು PS ಕಾಲೇಜಿನ ಆಡಳಿತ ಮಂಡಳಿಗೆ ಹೇಳಿ ಧಿಕ್ಕಾರ हें एक व्हिडिओ करचे उद्देशू इतलेच आमगेल सगळे यूथ ऑफ GSB टीम ह्या एका दुख्खा परिस्थितींतू आदित्य प्रभूले आनंद मालोटसची तशीची आदित्य प्रभूले मरणाक न्याय मेळका आनी मुखारसून खंयचेय विद्यार्थीक अशी जावचें नज आमगेल समाजाचे सर्व विद्यार्थीन आनी तांगेले पोशकान जाग्रतेर आसका म्हूण सांगून हें आमी विनंती करता आसची तशीची हें व्हिडिओ पळयल्यार सगळ्यांनी गेल्याल तसले आदित्य प्रभूला आत्माक सद्गती मेळका तशीची तागेले आवस बापसूक बंधू मित्र सगळ्यांक दुख्ख सहन करचे शक्ती देवान दिवका म्हूण सांगून आमगेलो टोची तुमी जेलारी प्रार्थना कोरका नमस्कार.